मिसाचे सुरवाते गीत घेऊया. 8:16 पेज नंबर 115. विश्वासाचो दीस, विश्वासाचो दीस, विश्वासाचो दीस उदेलो. परमाशाचो काळ, परमाशाचो काळ, परमाशाचो काळ प्रकाशलो. जल्म तुजो आमचो विश्वास, दिसणे तुजे आमचो प्रकाश. जल्म तुजो आमचो विश्वास, दिसणे तुजे आमचो प्रकाश. आमच्या मोडबार, आमच्या मोडबार, आमच्या मोडबार नवतारा. वाटाकोच्या, वाटाकोच्या, वाटाकोच्या पोचूंकारा. आमचे जोरीक नवे उदक, तांबागोच्या जेजू बालो. आमचे जोरीक नवे उदक, तांबागोच्या जेजू बालो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडा दोबाच्यान आमी सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची परब समोरमता. देवान मनशा कुळाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेच उगडापे कोत्ता. एक सोडवणदार जल्मला. सोडवणेचे कार्य स्विकारून मनशा कुळाचे सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आख्या मनशा कुळाक बापाचे वेंगेन एकठायली. जेजूचे कार्य वळखून ताच्या वावरांत सोहोबागेली जावंक देवाचे खुशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आनी हीच सोडवण एका दिसा आमी जोडूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा भेटेन कृपा मागुया. पयले भावनो, खुशालकायेन आमी जेजूची जल्माची परब करता. आख्या संवसाराक जेजूची जल्माची खबर खुशालकायेची आनी शांतीची. एक सोडवणदार जल्मला ह्या सुरवातीच्या उतरान आमी आयकला. तोच तो जेजू क्रिस्त पाठशाय आनी धनी. आनी आमकां एक ओड म्हणून येता, खुशालकाय जेन्ना हो जेजू सालोदो साहेब आमकां आमचो आस्कारी जावन आसा. सगळ्या आमच्या सालोच्या फिरगुसकारांक भलायकी दिवंक आनी साबार दिणी वचूंक म्हूण ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. आयच्या दिनवासणीचे मीस भेटयता खेरीतपणी रिता पिंटो. खेरीतपणी ह्या कुटुंबा पासत हांवें मागुया. दुख धरून म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबडेरो म्हजो सगळें हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत वागून सगळ्या देवतांनी वखता आनी तुमकां बाबडेरो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक. Moimon Deva, un sorgiani shantita chaisa sonsari. Sorgespora Deva, sorgi charaya,
सोपविदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वखाणटा महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कोर बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थया देवा आमच्या बोमंगाल बापा वर्सान वरस आमचे सोडूंची परबेक आमी अवतरेकता आमची काडसां तूं स्वतासान भरताय तुजो एकलोच पूत आमचो सोडवणदार आपल्या जल्मान आमचे किरकोलपणाचे वांटेली जालो ताका आमी खुशालकायेन स्वागत करता तशेंच नितीदार कसो विभान तो येतलो तेन्ना शांती समाधान आनी खुशाल मनान ताका मेळून वचूंक आमकां फाव कर आमच्या समयाव तुज्या पुता जो क्रिस्ताव वरवीं तो बरो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. इजयास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप फांत्या पोरी प्रमाणीकपण परजोडल्या बगर आनी उजवाडीक दिवटी पोरी तिचें तारण पेटल्या शिवाय सिहोनाच्या मोगान हांव ओगो रावचो ना आनी जेरुजल्या खातीर हांव तार घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रमाणीकपण पळयतलीं सगळे राजा तुजी मोहिमा देखतले आनी तुका एक नव्या नांवान उलो कोत्तलीं हें नांव सर्वेस्पोर आपुणूच तुका दितलो तुज्या देवाच्या हातान माणका मोतयांचो रायाल मुकुट सर्वेस्पोराच्या हातान तूं जातली पोर्जोलाचो मुकुट सोडलेली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नात आनी तुज्या देसाक पाड पडलेलो म्हणची नात पूण तुका म्हजो संतोश अशें म्हणून आनी तुज्या देसाक लग्न जाल्लो म्हणून पाचारतली कित्याक सर्वेस्पोर तुजे खातीर संतोश बरीच जाता आनी तुज्या देसाक पोती मेळटलो जसो एक तरणाटो एका अंकवार चेडवा लागीं लग्न जाता तशेंच तुजो रोचणार तुजे लागीं लग्न जातलो आनी जसो एक न्हवरो आपले व्हंकले वेशीं मुरगोडटात तसोच तुजो देव तुजे वेशीं मुरगोडटलो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटल्या पोतून म्हणुया तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटल्या हांवें विंचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला
तुजी सोसोत सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजे शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरजां बागीर. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलतलीं. सर्वेस्परा दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रमाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्या. तूं म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें कडप. सदांकाल ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोड टोकतलो. आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्या. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पिसिदियेचे अंत्योकेन पावतोच पावलो जुदेवांच्या देवस्थानान उबो रावलो आनी आपल्या हातान खुणा करून ताणें म्हणलें, इस्रायेलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती कोत्तेल्यांनो आयकात. इस्रायल पोरजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक वेंचून काडलीं आनी तीं विदेशी कशीं इजिप्तान आसलीं तेन्ना तांची ताणें एक पोरजा उत्पन्न केली आनी व्हडले पोदवेन तांकां थंयसरलीं भायर काडलीं. मागीर तांचो राजा कसो देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे वेशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो कुशयो तो कोत्तलो. आपले बासावणे प्रमाणे दाविदाचे सोस्तींतलो देवान इस्रायेलाक जेजू सर्वण्णार उपजयलो. जुवावान आख्खे इस्रायेलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताणें ताच्या येण्याची खबर सांगली. आपलो होवाळो सोंपोवच्या वेळार जुवावान म्हणलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्यान वाणाच्यो वादयो सोडूंक म्हाका फावना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy. संवसाराच्या पातकाचो आयच्या दिसा भस्म जातलो. तारूक मनशाकुलाचो आमचेर राज चलयतलो. Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Uila tuka somya. जेसू क्रिस्ताच्या सलमाची खबर अशी. ताच्या वयक म्हारीक आनी सुसेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गरबेस जाल्ली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें,
कित्याक तो दोमोत मनीस आसलो आनी तेचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाची पुता, म्हारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तेच्या कुसव्यान गोरप आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी समवला. ती एक पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलो, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा उदेश वरवीं अशें सांगलेलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेज जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूतान हुकुमा प्रमाणे झुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो. तो दीस पर्यंत तांचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बालकाक नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचे शिव पडतो मारये, Wakani tuka Krista. बडे भावनो, एक आवय आपल्या कुसव्यान भुरग्याक जल्माक हाडटा. आपलो कुसवो एक आरसो कसो ती 9 म्हयने तिका सांबाळटा आनी आपलो कुसवो बरे भाशेन सांबाळून 9 म्हयने सांबाळल्या उपरांत आवय भुरग्याक जल्माक हाडटा. कितले कोस त्रास तेचे येता, पूण संवसारान हो भुरगो जल्मल्या उपरांत ती खुशाल जाता आनी ही खुशालकाय त्या भुरग्याक दिवंक ती वावुरता. भुरगो रडटा तेन्ना आपल्या ओड्यांतलें दूद तिका त्या भुरग्याक दिता. भुरग्याक बरे भाशेन परामर्श कोत्ता. भुरगो कुडीन गोड जावपाक ताका तेल लायता. तितलेंच न्हय, उपरांत ताका न्हाणयता आनी हे तरेन जेवण खाण दिवन ह्या भुरग्याक बरे भाशेन जावं ताचें न्हेंसप बरे भाशेन करून ह्या भुरग्याक वाडटा वाडटा जनावरांन पिरायेन वाडयता. अशें कितें मागचे बाबडे न्हू, एक आवयचें नातें आमी जाणा. एक भुरग्याक आपल्या कुसव्यान धरून उपरांत जल्माक हाडून एक आवयचो जावन आसा एक व्हडलो आवडो. तेच भाशेन आयज संवसाराक आमी पळयता जेजूची जल्माची खबर आख्ख्या संवसाराक परगटली. इजियास प्रवादी अशें म्हणटा, कितली सोबीत पावलां ताची, जो शिव संदेश घेवन येता आनी दिवंक येता शांतीची खबर. आयज खिरीतपणी भयणी भावांनो, मारयेचे कुसव्यान जल्मतलो तो जेजू क्रिस्त मारयेचे उदरीन पातक नासतना ती आपलो कुसवो जेजूक दिता आनी जेजूक संवसारान जल्मान हाडटा. जेन्ना मारयेक आनी सुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण तांचें सगळें कसलेंच पातक नासलें देखून मारया म्हणटा, म्हाका दादलें कसलोच सबंद ना. तेन्ना आज बडवो मारयेक खबर दिता, पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस जातली. आनी जेन्ना हो संदेश आयकल्या उपरांत मारया म्हणटा, जावं देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें सगळें घडून. भयणी भावांनो, इजियास प्रवादी अशें म्हणटा, खाडूकाडून चलतल्यांक लोकांचेर उजवाड फांगतलो. अजापोंत बोध दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कोर. जेजू जल्म कुशालकायेचो, पूण ल्हान आनी दुर्बळकायेन जियेता गोरवाच्या गोट्यान तो जल्मता. केदें व्हडलें भाग म्हज्या बाबडे न्हू. गोरवाच्या गोट्यान जल्मून आयज तो सोडवणदार आनी पाठशाय म्हूण येता आनी धोनी संवसाराचो. आनी ह्या पासत आमी जेजू भाशेन जाल्यां जायत. देवाच्या उतराक आमचो जबाब कितें जायत. आयज नातालाच्या काळार जेजूचो जल्म कुशालकायेचो जालो, तर आमी आमच्या काळजान हो गोट्याक तयार केल्या जायत. क्रिस्त प्रसाद आमी घेतला जायत. संदान कुमसाराचो संस्कार आमी घेवन जेजूचे कुशालकायेक आमी तयारी केल्या जायत. दुसरे सुवातेर सोडवणदाराची परब, सोडवणदाराक बरी खबर परगटुया आनी आमी गोवाय जावया. कशे भाशेन आमी गोवाय जातले वता थंय आमी जेजूचो प्रसार केला जायत.
मरेकार दुयेंस येयला ताका लागून आमी भितरूच रावया आमकां कित्याक पडलां अशें घडीक आमच्या मनान जाला आनी ह्या पासून वचपा कडेन आमी घडीक आमचे हात पांघरून भितर रावल्या पूण थोडी आपलो त्याग करून वचपा कडेन पवित्र सुबेस्ताय धोया मया जावं गरिबा सवे जावं घडीक कोण नासलेल्या सवे धोया मया दाखोवन आपली बरी संदेश आपूण गोवायचाला जायत अशें तर केलां जाल्यार वचपा कडेन शाबासकी म्हणून येता कित्याक तोच बालक जेजू आमच्या जिवितान खुशालकाय शांती दितलो जरी तर एकामेकाक आमी पावल्या एकामेकाच्या गरजेवंतांक एकामेकाक आमी दोया मया उदीक करून गरीब तेन्ना जे स्वरूपकार ताजे सवय आसा हें आमी विसरूंक जायना जेजूचे उपकार सदांच आसतलो आनी जेजू आमचे सदांच आसतलो कित्याक आमचे पिळयेन पासून तो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो कित्याक तो धोनी आनी सोडवणदार तर हेंच म्हज्या बाबडेनू आयच्या दिसा आमी याद कोत्ता सोडवण जोडूंक आमी प्रयत्न करुया जेजूक हाडलेलो सोडवण आमी सगळीं भागीदारां जावन आसा जेजून तो सोडवण हाडल्या ताचे सोडवणेन आमी भागीदारां जावंक देवाची भुरगीं कशी कित्याक देवानूच आपल्या पुताक संवसारान धाडलो आमचे सगळे मोग करूंक आनी शेकी सेवा चाकरी करून ताणें आपलो प्राण सोडलो आमच्या पातकां पासत तो जेजू आतांच आल्ताराचेर येतलो उडो आनी सोरो बदलून जेचे मास रगत जातलो त्या जेजूक आमी आयज जावया आमच्या काळजान घेवंक आनी खुशालकाय आनी समाधान आमकां आनी आमच्या सरभोंवतणी भाव भयणांक उदी करून दुसऱ्याय धर्माच्या भाव भयणांक आमी बेगून ह्या मिसा भेटेन मागुया उबी रावन आमचो भावाड परगटुया सत मानता तेव्हा सर पदवीदार बापा सरकारान पृथ्वीत शार असणारा आणि जेजू क्रिस्ता तशेंतल्याच पुता आमच्या समोर तो पवित्रात्म्या वरवीं समोर आंकवाड मरीटान सोडलो पोंस वेलाकाल ताणें कोसले ताका कुसाल सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे मोगसणी कुडीचें जेवणपण ससनाचें जिवीत आमेन जेजूचे चळवळीन आमी सगळीं भागीदारां ही चळवळ जोडूंक पवित्रपणाचो रस्तो धरूंक आनी देवाचे येवजणेक आयती आसूंक थोडी मागणी आमी उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे सोडवणेचो वावर वळखून घेवंक आपले पोरजेक सोडवणेच्या वाटेवेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो कोश्टभार उणो करून वारूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे आमी सगळ्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी जेजूच्या आसण्यान अनुभवान आनी कृपेन वाडूंक सोडवणेची वाट चलूंक आनी देवाचे खोशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे ह्या समाजान कोश्टवतल्या गरीब दुबळ्या आनी एकसुऱ्या सोवे जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसूंक तांचें जिवीत समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया विश्वासान
विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. दयाल बापा, कांय आमची मागणी भावार्थान तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजे येवजणे प्रमाणे ती शांती पावय आनी सोडवणचे वाटेर आमकां तुजे कृपेन भर. त्याच क्रिस्ता आमच्या समेवर उभी. बेटोनी वेळार गीत घेवया. C32, पेज नंबर 42. Sorvespora deva zicarco e denea soria uliace I betu kamata toshiko e betin gata subdu kamche Jadnik powidrutra mutolo odlut saria soria uliaco Amce dene koru pautolo Krista cekur rogot krasamco सर्वेस्पराशी सर्वस्व आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो जाका सर्व आमी तुका भेटयताव. धाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वारान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासनाक देवा. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवपाक मानता असलें जाण म्हाका या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमचे दयाल बापा, जेजूच्या जल्माची धोबाची परब आमच्या सोडवणी सोडून म्हूण तुका आमकां दाखयताय. देखून व्हडे उर्बेन आनी काळजाच्या सतसान ही रीत पाडूंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या समेवर उभी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय वारताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाची देवा, सर कालें सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निसो आनी आमच्या फायदेचो. तुजो सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाची किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटोवंक वचूंक आमची काळजां. देखून आतां देवता बरोबर आनी सर्गीचे सल दरबार सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, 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 Don barazzo sorrisporto, sorgani sosar voglia, tuja voi vova. O sorgi tu casoi soi, O sorgi tu casoi soi, sorvespora cenavi pietata casoi. O sorgi tu casoi soi, O sorgi tu casoi soi. बापा क्रॉस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इतेडी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सभ्याव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेळच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नोफेन दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आतले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नोफे आनी सासणीक कोराचे रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते भरवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गोड पर गोटुया. Jesu आमी होऊन दोगाता आनी एकाच इतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाक येसो आमी तुजे मरण परगता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उडो आनी ही सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडे अपाग आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रतिमोगान भाडे. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासून मेल्यात ते आमच्या भावणीची काकूत कर. तांकां निश्तागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत तुका मोड पडून फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. वार मारी देवाचे माई सांगा तिथे चोपती भागीचे भाग्यवत दोमदुतांनी सुरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखात आमकां वाटती. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतार त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासण्याच्या ससनांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराच्या आदल्या मनान धरून जे शिकयले मागणे बावडतान उसारया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन घेवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निभार. दया करून जिवितान सावस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्तान बरवंशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटोयन सर आकांतांतली भाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनां. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थी दीस घाल आनी तूं खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सासरे ससनांक. आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडा रगतान सिंग येता ती सोडटी आनी कासड्यान सांग
पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तुजकडी भलायकेन वखद दिवं. इदवा शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सुम्यात वशा भितरल्योचे म्हाका गावना, पूण तुजे शास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्यास पुताचो जुलोम आयज समरवता आनी हे दोबाजीक परबे सुमयार ताणें आपल्या जल्मान घेतलेल्या मांस रगत आमचे काण पिवण कशें आमी सेवता. ह्या काणा पिवणा वरवीं ताचे देवीक जिवितान आमकां उदीक उदीक वाडय मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. पळय भावनो, सगल्यांक तुमकां जेजूची जल्माची परब आवडटा. शांती आनी समाधान जेजून सगल्यांक हाडूंक आनी सगळीं सालयेच्या भाव-भयणांक हांव हॅपी फीस्ट म्हणटा. खिरीतपणे म्हजे दिनवास आतां सांजे आमी प्रेयर सर्वीस केल्ली मागण्याची रीत आनी आमच्या संदेशकारान केला ताका लागून आमी तांकां शबासकी बरे भाशेन मांदवड केल्या. तेच बरी मिसाचेर वाचपा सुरवातीच्या उतरान भारताची मागणी एकदम बरी जाल्या देखून तांकां सगल्यांक आमची शबासकी. ही मांदवड करूंक आसली सेंट सेबेस्तियान भादे, पवित्र फामील तोडदा, माय दिवस पायतोणा आनी भुरग्यांचो कुरीस किटला. आतां आमी दुसऱ्या मीस जातले 9 वरांचेर आनी ताचे पयले 8:30 आमी पवित्र मागण्याची रीत कोत्तली, ती संदेशकारां कोत्तली. तेच परी आमी आमचे दिनवास आठयता आनी त्याच बालूक झिजून तुमचे दोरकल्याचे आशिर्वाद करून मागता. आमच्या PPC वांगड्यांक, मॉडरेटर, व्हायस मॉडरेटर सगल्यांक जो आपलो हातबोट दिला तांकां सगल्यांक काळजांतान आमचे दिनवास. आमचे लिटर्जिकल एनिमेटर्स जायतो बरो वावर केला ताणीन. जावं आमची साकिस्ती, जावं मिसाची बॅट बरे भाशेन ओडता बरी सांग जायतोच वावर ताणें केला, तांकां आमचे दिनवास. आमच्या माद्री भयणींक देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे मदें ब्रादर आसा, ब्रादर लेस्टर, ताकाय बरे भाशेन ताणेन येवन आमचे सालूचे फिरगुसकारान बरे भाशेन आमकां आदार केलो मिसाच्या बलिदानान. ब्रादराक आनी आमचे थोडे गायन मंडळ आसा तांकां म्हजे शबासकी बरे भाशेन तुमी केल्ले देखून. खेरीतपणी हांव चड उपकारी म्हणून येता. म्हजे वॉलंटियर्स कोऑर्डिनेट टीम आसा ताणें जायतो वावर केल्लो आसा. सांगोडेक चडसाण काल ताणें केल्या आनी आपआपली जबाबदारी बरे भाशेन ताणें पाळल्या. जावं 2 म्हयने जाले पूण बरे भाशेन ही जबाबदारी पाडूत आयल्या देखून तांकां म्हजे खेरीतपणी दिनवास आनी शाबासकी दिता. म्हज्या तरणाट्यांक आनी तेच बरोबर थोडे तरणाटे बरी वावुरल्यात. जावं इगोजेन बरे भाशेन नितळसाण करपाक, गोडेक फॅन घालपाक, जावं प्रोजेक्टर, TV हें सगळें करपाक म्हजे कडेन नांव आसा येना, पूण म्हज्या ह्या तरणाट्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी ऑल्टर सर्वसांक हांवें मागले तुमची नोकेत्रां खेरीतपणी ताणें हाडून ही नोकेत्रां आमकां दिली. खेरीतपणी तांकांय आमचे दिनवास. आनी आमी म्हजे बावडेन जें कितें केलां तें सगल्याक आमी तांकां टोकन ओ गिफ्ट जावं गोडेक कितेंय तरी आमी तांकां एनवलपान घालून दितल्या.
आनी हे तरेन तांची उर्बा पळोवन हांव खुशाल बरी जालां देखून. खिरीतपणी आमचे दिनवास जे पळय क्रिस्मसाक वचचे पावले वर्साच्या वर्सा आमकां कितेंय पयशांचो आदार दिता. खिरीतपणी आमचे पंचायतीक सरपंच आनी तेजे मेंबरांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जावं सेक्युरिटी पुलीस ताणेंनी आपलो आदार सहकार दिता म्हणून सांगला देखून तांकांय आमचे दिनवास. आनी ह्या घरांत वावुरतल्यांक जावं क्लारा झेवियर आनी रुवेल हांकां आमचे दिनवास. जाय जाणांचो हात आसा पूण सगळ्यांक मोचे बावडे न्हू जिनसा तरेन तुमी आदार केल्ल्या पासत आमचे फिरगुजेन सगळ्यांक आनीक पाड काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कोणूय विसरलो जाल्यार देव बरें करूं आनी त्याच बालूक जेजून तुमकां सगळ्यांक तुमचे काळजान शांती आनी तुमच्या कुटुंबांनी खुशालकाय मेळूं आनी मागता ती देणी तुमकां आयच्या दिसा फावो जावं म्हूण मागता. खिरीतपणी फाल्यां सकाळीं 8 आनी 1 मीस जातले. 8 वरांचेर आतां 2 जातलीं आनी 8 वरांचेर. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Radio na prosaga, kalkal liplolo, modure talo, rayak mo'y magay talo. Kalkal liplolo, modure talo, rayak mo'y magay talo. No que trachaus vada, pontipetum tela, gita soavasata, baluk vai sol mola, no que trachaus vada. Pontipetum tela, gita soavasata, baluk vai sol mola, mol patus noque piso, Paula sodia vastuzo. Anja Chagita, Maria Chagopa, Balok Jesuit Lolo. Anja Chagita, Maria Chagopa, Balok Jesuit Lolo. No quiera chaus vada, Pontipetum tela, gita soavasata, baluk vai sol mola, no que trachaus vada, Pontipetum tela, gita
मरणाचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्विनाका. आमेन.